आणि ती असा की रातच्या वेळार जे जे म्युझिक बिजिक लायता ते लावप न्ही, धा जाले की ते बंद करप न्हू. आमी ह्या ऑर्डरीचेर आमी स्वागत करता, कारण ताका एक आसा, हेज्या पयली खरें म्हणून जाल्यार ती ऑर्डर धा पयली मागीर चालू करचें न्हू अशें म्हणून आसा. डेप्युटी कलेक्टर ताका ऑर्डर दिता, पुलीस पळय आसा ते रिपोर्ट मारतात, पुलीस रिपोर्ट मारतात आनी मागीर डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर दिता. आनी आतां तुमी पळयल्यार डायरेक्ट जर हायकोर्टान ऑर्डर येयल्यार तेजेर कितले पर्यंत काम जातलें हें पळोवपाची गरज आसा. आमचें म्हणणें एक आसा की जेन्ना एज म्हणजे सिनियर सिटीजन आसा पूण बरो नसलेलो आसा, भुरगीं शिकता, ह्या सगळ्यांचेर विचार करून जो पळय निर्णय दिल्लो आसा हें सामकें म्हत्वाचें आसा. आतां खुबशे लोक न्ही पुलिसाक फोन करता आनी हांगासर अशें अशें बँड वाजता आनी आवाज इतलो जाता अशें म्हूण सांगता. पुलीस येताय बी थंय, बंद करताय बी, पूण मागीर न्हू तो पुलिसांक विचारता तुका कोणें सांगलें, आनी शेजाऱ्यांचें नांव जर सांगलें न्हू थंय झगडी जाता. हें अशें जावचें न्हू, पुलिसांनी खरेंच नांव कोणाचें सांगचें न्हू. आतां पुलीस सांगता ना आमी सांगिना, कोणाक नांव सांगिना, नांव सांगना जाल्यार तेंकां सांगून कळटा कशें. आतां पळयात तुमी एका जाग्यार आतां बाजारांत आतां मोर्चे जावं पेडण्या म्हणजे सी सेवर आसा म्हणजे ज्या जाग्यार येळेचेर जे लोक आपले बिजनेस करता, डांस करता, हे ते माती गोबर चालू आसता, थंय जर तुमी तो साऊंड लावता तो जर आयकले न्ही अशे दोन दोन तीन तीन किलोमिटर तो साऊंड कानार बसता, म्हणजे खंय तरी म्युझीक चाललां हें आयकूंक येता. हेचो अर्थ असो आहा की ज्या जाग्यार हे म्युझीक चलता थंय कितल्या व्हडल्या हेतून ते आयकूंक येता आसतले तुमी चिंता. आनी हेकाच लागून न्ही लोकांक खुबूच हेचो त्रास जाता, आनी त्रास जाता कारणान आज हायकोर्टान जावं सुप्रीम कोर्ट अशें जेन्ना खंय बरें बरें निर्णय दिता तेन्ना खुबशा लोकांक आय बरें दिसता जिवाक. आनी हेका लागून आमी तेंचें स्वागत करता की हो निर्णय जो घेतला हे लोकांक खुबशा लोकांक आमकांच अशें न्ही खुबशा लोकांक अशें दिसलें रातची आतां 10 उपरांत तरी आमकां न्हीद पडटली. डायबिटीज पेशंट आसा तेंकां रातची न्हीद आसना, हाय हार्ट एटॅक आसा तेंकां म्हणजे जेंकां प्रेशराची हें आसा तेंकां बी रातची न्हीद पडना. लोक टॅबलेट घेवन न्हिदले तरी इतलो तो साऊंड हें आसता की ती न्हिदूय पडना. म्हणून लोकांनी जे बी म्युझीक बिजीक कितें लायतात त्या लोकांनी हेजेर कंट्रोल करपाचे आसा. आतां कोर्टाची ऑर्डरूय आसा हेजेर पुलिसांनी बी तितले म्हणजे ताका बंदन दवरपाक जाय. डेप्युटी कलेक्टरांनी बी कोणाकूय परमिशन दिवपाचें न्हू, 10 उपरांत जर जाय जाल्यार तेंकां सांगपाची कोर्टाची ऑर्डर घ्या. आनी ह्या हेका लागून आमी आज मुद्दमूच सांगपाक येयल्या की लोकांनी सुद्दां आमकां सांगलें मॅडम आतां एक तरी सुशेगाद भुरगीं SSC बॉर्डर बोर्डाची जी एग्जामीची भुरगीं बी आसता ती रातची 12-12 एक एक वाजे पर्यंत अभ्यास करता, तेंचो साऊंडूच जर असो कानार मारूंक लागलो. देवळांनी सुद्दां इतले उत्सव जाता, त्या उत्सवाक सुद्दां रातचे रातचे भर आसा देवळाचो उत्सव म्हणटा, कमिटीवालेय आयकना, त्याय वेळार वाद जाता. आतां जेन्ना कोर्टाचे हे जाले म्हणूनच आमी तेंकां स्वागत करपाक येयला आनी आमकां हे बरें दिसता. हेज्या फुडें लोकांनी हेजेर दखल घेवची आनी हेजेर वेवस्थीत हे घेवपाचे. सर तुमी म्हणला पळय हे जाला हायकोर्ट वेलकम करता, इम्प्लिमेंटेशन कितलें जाता? तेंच तर सांगलें न्हू पुलिसांक जर फोन केलो पुलीस ताका कॉन्टॅक्ट येता, हे आवाज बंद कर म्हणटा तुका कोणें सांगलें आमच्या कडेन, पुलीस हळूच जर ताका नांव सांगलें न्हू त्या मनशा वांगडा तेजी झगडी येता. म्हणून अशें कितें जावचें न्हू, कितलीं नांवां आसा बंद जाता, खंयच आयकना. गोंयभर न्हू अशेंच चललेलें आसा. आनी आतां क्रिसमस आसा, लोकांक जाय आपल्या आपल्या त्योहाराक लागून मातशे आवाज करपाक जाय, पूण 10 भितर बंद करपाचे लोकांनी, कित्याक भुरग्यांचे फ्युचर जाणटे नेणट्यांक आसा हेंचो विचार करपाचे आसा. तुमच्या घरान जर एखादो पेशंट आसा जाल्यार तुमकां कशें दिसता की ताका आवाज नाका, मातसो न्हिदला तो, मातशी थंड रावाय, भायल्या कुडीन बसया, आतां दोळो लागला ताका, अशें म्हणून जेन्ना तुमी तुमच्या मनशाचे कॅर घेता तुमी चिंता तुमच्या वाड्यार तुमच्या गांवान सगळ्या लोकांचो असोच प्रॉब्लेम आसा कितें ना कितें. पूण प्रत्येकांनी हेजेर खरें म्हणत जाल्यार दखल घेवप चड गरजेचें आसा.